The Bhagat family of Gavanwada Marshall celebrates Patrecho Ganpati, worshipping God Ravalnath as Lord Ganesha. Following all traditional Ganesh rituals, they stick Patri at a shrine of Ravalnath and observe 1.5 day celebration similar to Ganesh Chaturthi. अशा परंपरा आमच्या घरांत भिनात म्हणजे सिग्नल जाले म्हणजे देवाकूच गणपती करतात ताका सगळे गणपती जे करतात ते आमी देवस्थानांत करून करप. अशी तुमची आतां ही कितली कुटुंबां आसा? म्हणजे अशे 4 आशिल्ले तांकां 2 आसा. एकच फॅमिली. एकूच फॅमिली. पण आतां हो कितली वर्सां हाका परंपरा कितली वर्सांची आसा? हांगा 15 जावन गेले. देवूळ हांगासर बांदीत तें आसा 200-250 वर्सां जाली. म्हणजे तुमच्या जाणटेल्यांनी ही प्रथा चालू दवरल्या ती तुमी अजून परत तुमी ओके. आणि ही आतां तुमचे भुरगे हीच प्रथा हें करतात फुडें व्हरतात? तेच चालू दवरता. हाका पत्रेचो गणपती अशें म्हणटा? पत्रेचो गणपती अशें म्हणलें वता. आणि म्हाका सांग आतां हे तुमी गणपती अशी पद्दत ना. देवाकूच मागणी घालप पत्री घालप. आतां पळय गणपतीक ज्या प्रमाणे सगळें हें करता पदार्थ जावं आणि प्लस ताका जी पत्री हें घालता आमचे गणपती पंचमी दीस नैवेद्य नासता अन्नाचो. खुटो पायस. दुदा पायस आनी कितें? खुटो पायस आनी कितें? ताका गोड बी कांय ना ताका. फक्त पायस. बाकी सगळें पातळ बी सगळें आसा. आनी बाकी पातोळे बाकीचे तोणाक बिणाक सगळें आसता. सगळें आसा. ओके. आणि पुजेक लायता आसतना गणपतीच सारको म्हणजे आतां पुजा कशी कितें करता? म्हणजे गणपतीची जशी करता तशीच करता? आमी करता सगळ्यांनी पद्दतीन करप. सेपरेट भट लागना. फक्त पुराण भट लागता. पुराण वाचपाक. ही तुमी जशी तुमी युज्युअल पुजा करता तशीच म्हणजे मानता आसतना तुमी हांगा देवान गणपती आसा गणपती म्हणून मानून तुमी ही पुजा करता. करप. पौस आनी पंच